In the wake of the brutal assault on activist Rama Kankonkar, protesters have alleged that the attack was pre-planned. They claim the 6 attackers were merely puppets and that the real mastermind remains unidentified. Demonstrators, including activists, local residents, and opposition leaders, gathered at Azad Maidan in Panjim, demanding swift justice and a thorough investigation into the daylight attack. आम्ही जेन्ना करंजळी जेवून भायर सरताले त्या वेळार सडनली 5-6 जाण एक रस्त्या सायडीन रावता आनी येवन ताका डायरेक्ट अटॅक करता आनी हांव जेन्ना ताका इंटरव्यू जावपाक गेलो तेन्ना म्हाकाय सुरो दाखोवन म्हाका आडून दवरलो बरो टायम म्हणजे हे सगळे 3-4 मिनटां भितर जाले. दुर्दैव अशें की त्या वेळार कोणूच मुखार आयले ना. पूण म्हाका दिसता हो जो अटॅक जाला तो व्हेरी प्लॅन आसा. रामाक कोण तरी फॉलो करताले आनी म्हाका दिसता ते बरो प्लॅन करून आनी जे तरेन ते व्हिडिओ शूटिंग करताले फोटो काडटाले म्हाका दिसता ताचे फाटल्यान कोण तरी एक मास्टर माइंड आसा. म्हाका दिसता हे फक्त एक कल्प्रीट कोण अरेस्ट केल्या दे आर जस्ट हायर्ड पर्सन भाड्याचे. म्हाका दिसता ते जे मास्टर माइंड जो पर्यंत हांगा मुखार नांव मुखार एक्सपोज जायना तो पर्यंत गोंयकारांनी वगैरे रावची न्हू. आणि आयज तो रामा काणकोणकाराक ज्या पद्दतीन लोळून मारलो 5 ते 6 जाणांनी कशा पद्दतीन ताका मारलो जशे गोरवाक मारता कुत्र्याक मारता माजराक मारता लोळून मारलो. ही परिस्थिती आमची गोंयकाराची. हांवें सभा केलो हांव म्हणटा रामा काणकोणकर गोंय वाचोवपा खातीर उलयतात न्याय हक्का खातीर उलयतात आनी गोंयांत जे अत्याचार करतात बेकायदेशीर कितें चलतात तेजे वाचा फोडटा. पयलें सांग सोदता हांव चीफ मिनिस्टराक तेजे कोण पळय चमचा पुतर हांगा आहा ते पळय 200 पुलीस पळय तुवें दवरल्याय तांकां बसीन घाल आनी तो कोण एकलो 6th मॅन पळय मेळना तुका ही धाड. वी आर नॉट कम हियर टू मेक ट्रबल. Another very important thing I must tell all of you. ते पळय सोयी भुरगे विदाउट मास्क पळय घेवन येयलेले they were sure shot hired by somebody very powerful. जो काल हल्लो जाला रामा काणकोणकाराचेर तो हल्लो सगळे दर एका गोंयकाराचेर जाला. म्हजो आयज एकूच मेसेज ही सुपारी कोणे दिली हे क्वेश्चन आयज विदीन 24 hours आमच्या पुलिसांनी आमकां सांगूंक जाय हेच्या फाटल्यान कोण आसा. ही घडणी सारकी आता बाबान सांगला वेल प्लॅन्ड. एकलो व्हिडिओ काडटा दिसता अजून सूर्यो आराव ही कितें चल्लां गोंयांत. आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. प्रमोद सावंत मागता सगळ्यांचो एक दुबाव आसा. तुझ्या मंत्रिमंडळाचो एक मंत्री हेच्या फाटल्यान आसा ह्या गुंडा फाटल्यान. त्या गुंडांक घेवन तो प्रचार करतालो त्याचे फोटो एक व्हायरल झाले आसा. एक मनीस जरी कोणाच्या फटयाक गेलो समजूंक शकता पूण हाऊस टू हाऊस या हिस्ट्री शिटरांक घेवन हो मंत्री भोंवता. ह्या मंत्र्याक खाला उडय नाल्यार आमी SC ST आनी OBC एक जायत जाल्यार तुका घरा धाडटले. Like, subscribe and get notified.